ये वरो हांव हो कॅम्प जावपा फाटल्यान आमकां आमचे माजी सरपंच प्रदीप नायक हांणी खूब हेल्प केली. तशेंच देवस्थानाचे प्रेजिडंट आसा आनी फूल देवस्थान जी कमिटी आसा तांच्यांनी आमकां मदत केली. आमकां हांगा कांयच पयशे घेयनासतना हो कॅम्प करपाक आमकां तांच्यांनी सांगलें की तुमी बरें काम करता, सो आमचे कडल्यान आमी तुमचे कडल्यान कांय फीज बीन तशें कांय घेवचें ना आनी तुमी फुडें वचा आनी सगळे वाड्या वयले लोक तुमकां सपोर्ट करता. आनी तशेंच जालें. आयज आमकां खूब बरो रिस्पॉन्स मेळिल्लो आसा. आमच्या बरोबर पार्वती नागवेकर आसा, सावंत आसा, गोलतेकर आसा, सुनीता गोलतेकर आनी आमचे सर आसा सिरील रेमदियोस. सो हेंच्यांनी सगळ्यांनी मेळून एलेक्स आसा आमच्या बरोबर फाटल्यान, रमेश भोवी आसा, चंदन मांद्रेकर आसा, हे सगळ्यांनी मेळून आमी लोकांक कॉन्टेक्ट केलो आनी आयज आमचे तुमकां पळोवंक मेळटा खुबशे बरे रिस्पॉन्स मेळिल्लो आसा. खूब डॉक्टर आयिल्ले आसा, ब्लड चॅक केल्ले आसा, शुगर चॅक करता आमी तांचे, HB1AC टेस्ट करता, अशे वेगळे वेगळे टेस्ट आनी लोकांक ताचो लाभ जाल्लो आसा. आनी लोकांनी आमकां सांगिल्लें आसा की तुमी खूब बरें काम करता आनी अशेंच काम तुमी सगळी कडेन करा. कपिल, हे सगळे कॅम्प करता, वॉट इज अ मोटीव बिहायंड इट? हांव कालूच कोणाक सांगतालो की हे म्हाजे थर्ड जनरेशन आसा आमच्या फॅमिलींतले जे आमी सोशल वर्क करता. पयलीं कशें जातलें, पयलीं लोक तशें कोणाक कळनाशिल्ले. म्हाजो ग्रँडफादर, म्हाजो फादर आनी हांव आतां थर्ड जनरेशन. सो आमच्या फॅमिलीनूच आमी लोकांक पयलीं पासून मदत करीत आयिल्ली आसा. आनी ताका लागून हांव आमचे जे घरचे लोक आसा जावं म्हाजे वांगडी आसा, पार्वती नागवेकर आसा, सुनीता गोलतेकर आसा, सावंत आसा, ते सगळे कडेन वावरतात. तांकां पळोवन आनी आमचें काम आमकां दिसता की आमी खरेंच लोकां पर्यंत पावयता, म्हणून आमी हें काम कंटिन्यूअस चालू दवरता. वॉट्स नेक्स्ट फॉर कपिल गोरगांवकर? नेक्स्ट म्हळ्यार आमी एक्चुली पॉलिटिकल पार्टी काँग्रेसीक अफिलिएटेड आसा आनी आमकां काम दिल्लें आसा की लोकांच्या घरा पर्यंत पावचें, बुथार पावचें आनी लोकांक कितें तरी आमच्या माध्यमांतल्यान लोकांक कितें तरी मदत जावची. सो आमी तें काम फुडें व्हरता, लोकांक मेळटा आनी अशेंच काम आमी पार्टीचें काम फुडें व्हरता.